Welcome to Indian Attire, तुमचे ट्रस्टेड स्टोर। दर्यांत वचपी व्हड बार्जी सगळो कोयर दर्यांत उडयतात। व्हड अँकरांच्यो दोरयो दर्यांत उडयतकच त्यो हेर बोटींक त्रास करपाक लागल्यात। बोट व्हरप्यांक ह्या राजवांक लागून आडमेळींक तोंड दिवचें पडटा, बोटी आडकून पडटात। सरकारान हाचेर दखल घेवपाक जाय, बाणावलेचे नुस्तेकार मागतात। आज तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, दर्यो आपले पोटांक कांयच दवरना। जें कितें आसा हें सगळें भायर हाडून उडयता, फक्त दवरता तें नुस्त्याक। आनीक अशेंच करून बाणावले हांगा दर्या जो व्हडलो बोटीचो रोप सोडलो, जो पिड्ड्यार जाल्लो उडयलो, वो आज खंय तरी बाणावलेच्या हितून मेळे कडेन आसा। आनीक वो जो पेले आसा ह्या पेलेक मेळे कडेन आसा। आनीक तेणी ह्या बोटीवाल्यांक ज्यो बार्ज्यो आसूं ह्या व्हडल्यो व्हडल्यो बोटी ज्यो उदकांत ऑयल सोडटात, तांकां एक अपील केले कडेन आसा की असल्यो ज्यो वस्तू आसात ह्यो उडोवच्यो न्हू उदकांत, ताके हो डिस्ट्रॉय जाता जो दोरी आसा तो। तुमी जाणा आसतलें की दोरी फक्त नुस्त्याक आपल्या पोटांत दवरता, बाकी आसा तितलें भायर उडयता। हेजे खातीर तेणी सांगले कडेन आसा की खंयच्याय आसूं तो तेणी हांगा दर्यांक कितें उडोवचें न्हू म्हणून, दर्यो पोल्यूट करचो न्हू म्हणून। कित्याक ह्या व्हडले व्हडले बोटीवाले आसा ते कितें करतात, ऑयलूय भितर सोडटात, दर्या भितर सोदतात, दोरी पिड्ड्यार करता, मागीर नुस्त्या मोडटा, आनीक मागीर वयर येता, मागीर त्या पांयां लागता, अशें करून त्रास जाता। त्याच बरोबर हे जे व्हडले बार्जीवाले या आनीक कितें आसा हे हांगा तेंचो जो रोप तुट्टरे काडटा आनी दर्यांत उडयतात, म्हणटरे सुटले दोरी पिड्ड्यार जावो कोता येत तांकां म्हणून तेणी एक अपील केले कडेन आसा की अशें करून हितून उडोवचें न्हू। आनीक जात जाल्यार तेणी तो वयर काडून दवरचो, आनीक हितून तेंची गार्बेजी आसा थंय हाडून उडोवचें म्हळ्यार आज हो रोप तेणी दर्यांतल्यान काडून हाडले कडेन आसा की फाल्यां आनी कोणाक त्रास जावचे न्हू म्हणून। आनीक आतां तेणें सांगलां की तेजी विल्हेवाट जी आसा ती आपूण ते भशेन लायतो म्हूण सांगले कडेन आसा। बार्ज्यो व्हड व्हड बोट्यो, ऑयल टँकर, कार्गो टँकर, हे तेंगेल्यो अँकराच्यो दोऱ्यो त्यो पेडे जावपा येयले म्हणटोर ते डस्टबिनां उडोवपा सुवातेक आमगेली एरोबियन सी अशें सोडाय शिवोन कोणूय जाला काण वतो म्हणून। आनी हे सोले स्क्रॅप दोर शिवोन आमगेले राबणी बोन झाडूय पिंजोता आनी आमगेले नुस्त्याय वयता। सो हांव आमगे गोव्हर्मेंटाको मागोता, जेन्ना हे सगल्यो बोट्यो व्हड्यो तुटकोळे कॅमेरा बी आसतले दर्यांक सापडल्यार हेसो मनशाक फायन दिवपाच्यो, कित्याक हे दर आमकां सारकें माल आनी हे वयर काडपाक सुमार 10-20 लोक जाय पडा। आनी हे हिंगाय शिवला आनी 100 मेत्रांचे आनीकूय शिवला। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।